Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflections. This is to help you prepare for tomorrow's Mass. Readings are in Konkani. लोकगणतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइजेसान कुशीत लोकांतले एके बायलेक घेतिल्ले विशीं मिरियम आनी आरोन ताचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक एके कुशीत बायले कडेन तो लग्न जाल्लो. तांणी म्हळें, मोइजेसा भायर सर्वेस्परान आनीक कोणाच कडेन उलोवंक ना गाय? आमचे कडेन तो उलोवंक ना? सर्वेस्परान हें आयकलें. मोइजेस एकदम खालतो विनम्र आसलो. पृथ्वीच्या सर मनशां परस अदीक विनम्र काळजाचो. ओवचितूच सर्वेस्परान मोइजेसाक, आरोनाक आनी मिरियमाक म्हळें, तुमी तेगाय जमातीच्या तंबूंत येयात. तीं तेगाय गेलीं आनी सर्वेस्पोर एका कुपाच्या खांब्या रुपान देंवलो आनी तंबूच्या दारार उबो रावलो. आरोनाक आनी मिरियमाक ताणें आपयलीं आनी तीं दोगांय फुडें सरलीं. सर्वेस्परान म्हळें, आतां म्हजीं उतरां कान दिवन आयकात. तुमचे मदें कोणूय प्रवादी आसा जाल्यार हांव ताका एका दर्शनांत म्हजी वळख दितां आनी सपनांत ताचे लागीं उलोयतां. पूण म्हज्या सेवका मोइजेसाची बाबतींत अशें न्हय. तो सदांच आसा म्हज्या घरांत. हांव ताचे लागीं हुमाण्यांनी न्हय पूण उक्तेपणी तोंडा तोंडी उलोयतां. आनी तो सर्वेस्पराक रूप पळयता. म्हज्या सेवका मोइजेसाचेर आड उलोवंक तुमकां कशें पुटवलें? सर्वेस्पराचो राग तांचेर पेटलो. तो तांचे सोरशिलो कोडसरलो आनी तंबूवेलें कूप चोडून वेतोच मिरियमाक कोड फुटलें आनी ती बर्फा भशेन सारकी धवी फूल जाली. आरोनान मिरियमाचेर नदर मारली आनी तिका कोड फुटलें तें ताका दिश्टी पडलें. आरोनान मोइजेसाक म्हळें, म्हज्या धोनया म्हाका पाव. नेणारपणान आमी पातक केलें. ताची खास्त आमकां लावूं नाका. त्या पातकाचो गुन्यांव आमी वळखून घेता. अर्दी कूड कुसलोली आसून आपले आवयच्या कुसव्यांतलो भायर सरतल्या मेल्ल्या मनशाचे कुडी भाशेन मिरियमाची कूड करूं नाका. मोइजेसान सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी म्हळें, देवा, हांव तुजे लागीं मागतां, तिका बरी कोर. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. आमी पातकी सायबा, आमची काकलूत कोर. काकलूत जारा देवा, काकलूत करून दाखय. भो कोनवाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कोर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब. आमी पातकी सायबा, आमची काकलूत कोर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव वळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार ठेवतां. तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच ओकमान केला. तुजे नदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब. आमी पातकी सायबा, आमची काकलूत कोर. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं ओड्यांत म्हज्या. थीर मन घोडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब. आमी पातकी सायबा,
आमची काकलूत कोर. उद्गार. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोक जेवन दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेलेतोडी वचूंक लायलें. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. तिनसांज जातोच पर्यंत आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण होडें भायर दोर्यांत पावून लारांनी बोडोवतालें, कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दोर्याचेर चलून तांचे सोरशें आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियोन तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हळें, धीर धरात, हांव तो, भियो नाकांत. पेद्रून परतीपाळ करून म्हळें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सोरशें येसो कोर. जेजून म्हळें, ये. तेन्ना पेद्रू होड्या वेलो देंवून जेजू सोरशीं येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हळें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घोट धरलो आनी म्हळें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी ते होड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सोरपटून म्हळें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. आनी पेलेतोडी पावतोच ते गेनेजारेत मुल्कांत गेले. त्या गांवच्या मनशांनी ताका वळखतोच चारूय कडेन सांगून धाडलें आनी सोमेस्त वायटाकारांक ताचे सुरशीं हाडून ताच्या आंगोस्त्राचे देगीक तरी हात लावंक दी म्हूण तीं ताचे लागीं मागतालीं. आनी हात लायलो तितलीं सारकीं बोरीं जालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. माथ्यू 14:31. हलक्या भावार्थाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय तूं? देवाचो वावर करूंक आमी 5 वा 6 वर्सांचे पिरायेर आसतना सुरू करता. आमी सगळीं दोतोरनीक वचूंक सुरू करता. उपरांत थोडी वेदी सेवक जाता. मागीर थिरावणे संस्कारा उपरांत आमी तरणाट्यांच्या जम्यांत ओ देव संदेशकारां जाता. फुडें वचून आमी हेर जम्यांनी भितर सरून फिरगोजेचो वावर करता. ह्या सगळ्या वावरांत आमी कांयच दुडू वो पागार घेनात, पूण निस्वार्थीपणान वावर करता. पूण जो कोण हो वावर एक कायदो वो आपलो फायदो म्हूण पळयता तेन्ना पयलो ताच्या काळजांत सैतान भितर सरता. हो वावर करूंक तो चिंतूंक लागता की हो सगळो वावर करून म्हाका कितें फावो जाता. म्हजो सगळो वेळ फिरगोजेंत इबाड जाता. ओ फामिली वांगडा वेळ मेळना, ओ सारकी शिर्वीस मेळना. तेन्ना दुबाव येतात. दुसरे करतात तें सगळें पोलकेपण दिसता. दुसऱ्यांक दोशी करप,
धर्म सोडून वचप आदी. असल्या वेळार आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक आनी मागणें करूंक फावो. जेजू आमकां प्रश्न करता, हलक्या भावार्थाच्या मनशाक कित्याक म्हूण तूं दुबावलोय? देव आमच्या कोणाच्याच रिणांत रावना. देवाचेर सदांच भावार्थ दवरून ताचो वावर करून फुडें वचुया. मोगळा बापा, जेजू आमच्या जिविताचो माज. ताच्याच भावार्थान आमी सगळीं हो वावर करूंक आमकां तुज्या कृपेन भर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baren Koro.